जालें कितें, आमची एक मसुंडी जी आसा, क्रेमेटोरियम जी आसा, ती 2013न बांदलेली गोल्डन जुबली फंडा तर्फे. पूण आतां तेजी मातशी स्थिती अशी जाल्या की हे वडाचे खांदे बीन पडोन ते सगळे रुफींग गेलां, बसता तें सिटींग तेजी शेड मोडलेली आसा आनी बाकीचे सकयलसून वयर रस्तो येता तोय पिड्यार जाला. म्हणून हेका लागून आमी कालूच आमी आमच्या एमएलए कडेन, मान्य श्री कार्लूस फेरेरा हेंचे कडेन उलयले आनी तेंच्यांनी आमकां एश्युअर्ड केलें की आयजूच आपूण फायर ब्रिगेडीक धाडटा आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी धाडले. पूण आमचें बेडलक अशें की सकयल गाडी वयर येता आसतना, झरी कडेन वयर काडटा आसतना, मातशें वयले हायटीक येयल्या नंतर गाडी वयर सरना जाली, स्कीड जावपाक लागली आनी तेंची फायर ब्रिगेड परत व्हरची पडली. तरी तेंच्यांनी हांगा येवन ट्राय केलें पळय जाल्यार चड हायटीक आसल्या नंतर तांकां तें कापूंक मेळना. म्हणून आतां दुसरें परत आमी जेन्ना एमएलए कडेन उलयले, तेंच्यांनी परत आमकां एक्सपर्ट मनीस दिवन ते धाकटी गाडी हाडून ते सगळें काम करून क्लीन करून आनी जे जे हांगा तुमकां आनी कितें सुविधा जाय त्यो सुद्दां आपूण करून दिवपाची आपली तयारी आसा. तेन्ना तुमी आपलें तुमकां फूल कॉपरेशन आसा अशें म्हणून तेंणी सांगलेलें आसा. सो मागता हे इतले तरी बेग्यांतल्या बेग्यान जावनी, कारण हो पंचायतीनूच बांदलेलो आनी पंचायतीचे ते कम्युनिटी एसेट. आनी आमकां ही स्मशानभुमी लागता तेन्ना आमी हांगा येयले म्हणटकूच आमची ही स्थिती सद्या हे वडाचें झाड पडून जी हांगासर स्थिती जाल्ली आसा ती एकदम बिकट जाल्ली आसा. कित्याक ते मोडलां आनी ते मोडून हेजेर शेडीचेर पडला आनी थंय लोक बसता, ते केन्ना मोडून पडात कोणाचेर हें सांगपाक जायना. ताका लागून आमी आमच्या एमएलए कडेन, म्हणजे तेज्या पयलीं आमी एक गांवची आमची बैठक घेतली आनी थंय आमी कितें निर्णय घेतले. तेन्ना आमी आमचे कोण म्हणपाक लागले की आमच्या एमएलए कडेन आमी उलोवया. तेन्ना आमी एमएलए कडेन उलयले, एमएलएन आमकां आपलो पूर्ण पाठिंबो दिलो. इतलेंच न्हू जाल्यार म्हणलें झाड कापपाचें न्हू जाल्यार तुमकां आनी कितें जाय जाल्यार तें आपल्या कडच्यान तुमकां घे, आपूण तुमकां हेल्प करता. 11:20 आमकां वडाचें झाड मसुंडे पोंगुर्पा पडलें म्हणून आमकां तो विजय साळगांवकर हाणें कॉल दिला. सो आमी इमिडिएटली टर्न आवट केलें आनी हांगा पॉयंटार आयले. पॉयंटार आयल्या उपरांत आमकां मदीं अडचण आयली की जास्त रेनी सिजन आसल्या कारणान आनी गाडी वरती वचपाक स्लिपरी जावपाक लागली. सो आमी चलत वचोन थंय सायड इन्स्पेक्शन तशें केलें जाल्यार पळयता जाल्यार सिटींग तेंचें जें हें आसा, कॅम्पेन आसा, तें कंप्लीट अशें डॅमेज जाल्लें आसा. सो आनी एक 2-3 तेची वडाचीं झाडां आसात ती सुद्दां पडपाच्या मार्गार आसा. सो इमिडिएटली एमएलए आमी कॉन्टेक्ट केलो, सर अशें अशें आसा म्हणून. सो डिजास्टराक कितें तुका हें जाय, हेल्प जाय, तो सगळो आपूण अरेंजमेंट करता म्हटलें.